आज स्वामी विवेकानंदाचे आचरण हे हाडपाक लागून ताजेर अभ्यास करता, PhD करता, डॉक्टरेट करता. आणि म्हणून आयच्या दिसा त्या दिसा तरी स्वामी विवेकानंदाची 2 ओळी तरी जर आमी जर वाचल्यो, त्या निमतान तरी आमी तांच्या फाटल्यान जर ते पळोवपाक जर गेले की तांचें आयुश्य कशें आशिल्लें. म्हाका दिसता हें हांगासर केल्लें हें केंद्र हें एक अभ्यासाचें केंद्र जातलें आणि येणाऱ्या पिळगे खातीर तें एक आकर्शण आसतलें. हांगा अनेक गजाल्यो सरकारच्या मार्फत जावपाच्यो आसा. हांव तितले निमतान मुख्यमंत्र्या कडेन पर्यंत दोनी आमदारांनी हो विशय पावोवचो ही विनंती करता. कारण त्या वेळाचे पर्यंत हांव तो रवींद्र मोहनचे नात्यान हांगा आशिल्ले कडेन मारून फुडें व्हरतालो. तो पर्यंत उरलो, तो आतां उरलो खूब असो मार्गाक लागचो. हांगा तें केंद्र जावचें, हांगा ताजें पुस्तकां आसची, हांगा ताजी डिजिटल लायब्ररी आसची, हांगा सगळ्यान कोण तरी येतात जाल्यार तांकां मार्गदर्शन करपा खातीर कितें तरी एक हें आसपाक जाय, सेंटर आसपाक जाय, बुक्स आसपाक जाय, स्टडी करपा खातीर हें आसचें. कारण मडगांव सारक्या ह्या जाग्यार तांच्या लागींच हांगसरल्यान साला कडेन खंय पर्यंत ते आयिल्ले राविल्ले अशें तांचे परस्पर हांगा जावन गेल्ले अशें एक वास्तू ती आसा आनी ती आमकां मडगांवकारांक निश्चितच घोशणावळ आसा. ह्या निमतान भितर सगळ्या सत्कार मूर्तीचे, सन्मान मूर्तीचे कौतुक आणि ह्या मॅनेजमेंटाक मेंबर सेक्रेटरी आसतले, उपाध्यक्ष आसतले आणि सगळे बाकीचो कर्मचारी वर्ग तांचें अभिनंदन करता. तांच्यांनी न विसरता स्वामी विवेकानंदाची जयंतीचो ह्या जें आसा तें फुडें व्हरला आनी तशें अशें फुडें व्हरता. तरणाट्यांनी स्वामी विवेकानंदाक आदर्श दिवन जर मुखार मार्ग आपलो मोकळो केलो, व्यवस्थीत मार्गार वचपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार हो देश परत एकदां आपल्या पुराण्या स्थानाचेर पावतलो. कारण वो देश एका तेंपार म्हणटा यहाँ डाल डाल पे सोने की चिड़िया करती थी बसेरा, वो भारत देश आहे मेरा. म्हणजे म्हजो भारत देशाची आयडेंटिटी कितें आशिल्ली जाल्यार झाडाचेर भांगराचे पक्षी बसताले तो देश आमचो, अशी आयडेंटिटी ह्या देशाची आसा. ह्या देशांतल्यान सोन्याचो डुंगर येतालो अशी ह्या देशाक लोकांनी आक्रमण करपी लोकांनी लुटले, हे केलें ते केलें आनी देशाची परिस्थिती मागीर तशी जाली. सो परत एकदां देशाक जर तें स्थान दितलो, सरकार आपले पतीन प्रयत्न करता, आमचो प्रधानमंत्री आपल्या हातूंतल्यान अत्यंत बऱ्या मोठ्या नेटान प्रयत्न करता. त्याच बरोबर ज्या देशांत तरणाट्यांची संख्या चड आहा त्या तरणाट्यांनी जर मनार घेतले जाल्यार गॅरंटेड हो देश परत एकदां आपल्या पयलींच्या स्थानाचेर पावतलो. ह्या बद्दल दुबाव दवरपाची गरज ना. हांव स्वामी विवेकानंदाक इतली भावून आज आर्गां ओंपता आनी तुमी सगळ्यांनी तरणाट्यांनी स्वामी विवेकानंदाक आदर्श दवरता. पयली गजाल म्हणजे ताजे थोडी तरी बुकां तुमी वाचपाक जाय. आज अनफॉर्च्युनेटली हांव वता थंय सांगता लायब्ररी खूब जाल्या पूण पुस्तकांय खूब आसा पूण वाचपी ना अशी परिस्थिती जाली. आमच्या लेजिस्लेचर डिपार्टमेंटान आमदारांच्या डिपार्टमेंटान म्हणजे आमदारांचे आमचे जे असेंब्ली आहा थंय अत्यंत उत्कृश्ट लायब्ररी आहा, एक बरी लायब्ररी आहा. जी बुकां खंय मेळपाना ती लायब्ररी मेळटली. पूण थंय तितले जाण इट इज ओपन नॉर्मली फॉर MLA, इट इज ओपन फॉर एक्स MLA, इट इज ओपन फॉर स्टाफ अशें. पूण कितले लोक थंय वचून हांव जेन्ना लायब्ररीक त्या पावट मारता तेन्ना थंय म्हाका कोण ना बशिल्लो दिसता. इतली बुकांचेर इन्वेस्टमेंट करून उपयोग कितें? म्हणजे ही आज आमच्या तरणाट्यांची परिस्थिती. आमच्या वाचन म्हणटा तें गेलें. वाचनाक आनी तुका येत ना. सगळे लॅपटॉप, कंप्युटर आनी कितें TV ताजेर. आनी म्हणून म्हाका दिसता पयली गजाल वाचनाची थोड्या प्रमाणांत तरी आतां भुरग्यांक तरी लावपाक जाय. आनी तातूंतल्यान वाचनाची जर हॅबीट लागली आनी तुमकां एक जर स्वामी विवेकानंदाचें एक सुद्दां पुस्तक तुमी वाचून काडत जाल्यार तुमच्या लक्षांत येतलें की स्वामी विवेकानंद केदो व्हडलो मनीस आनी कशा पद्दतीन तुमी ताज्या मार्गाचेर वचपाक जाय जाल्यार परिणाम कितें जाता. बाब दामोद तेन्ना फुडाकार घेवन एक केंद्र स्थापन केलें म्हाका याद जाता. आनी त्या केंद्राच्या उद्घाटनाची हांव आशिल्लो आनी तातूंतल्यान एक फूल ही मठग्राम नगरी ताणें सांगलें त्या भशेन दामोदराच्या सालाक एक रूम आसा, रूम बंद आसता. एकदां गव्हर्नर आयलो आनी गव्हर्नरा बरोबर म्हाकाय वचपाची संदी मेळ्ळी. गव्हर्नरान सगळो तो भोव रूम पळयलो, तागेलें कितें कितें आशिल्लें तें सगळें पळयलें. तें म्हणजे स्वामी विवेकानंदाचें वास्तव ह्या मठग्राम नगरींत जाल्लें आसा आनी ताजें सेंटर हांगा आसप हें अत्यंत गरजेचें आशिल्लें. आतां त्या सेंटराक एक बरें स्वरूप दिवपाक जाय आनी म्हाका दिसता आमी सगळे एक जाले जाल्यार 100% ह्या स्वामी विवेकानंद केंद्राक एक बरें स्वरूप येतलें आनी तातूंतल्यान ह्या केंद्रांत मागीर
पुस्तकां लायब्ररी असे असे वेगळे वेगळे उपक्रम घेवपाक मेळटले. हांव परत एकदां स्वामी विवेकानंद जयंतीची तुमकां सगळ्यांक वरवीं दिता आनी ताजे विचार काही प्रमाणात तरी तरणाट्यांनी आचरणात हाडपाचो प्रयत्न करचो अशें सगळ्या तरणाट्यां कडेन मागता आनी देव बरें करूं. संदीप मांस वाटेला. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.